जे भाशेन तुमी तुमचे डिमांड्स सगळे ताका आन्सर केले. हे सेशन आसा ते खूब बरें जाल्लें आसा. म्हाका दिसता की एक मोस्ट यादगार दवरपा सारके गोंयच्या लोकांनी आनी आमदार आसतले किंवा विधानसभेचे सभासद आसतले रायट फ्रॉम दी डे वन आयज जे निर्णय जाल्ले आसा ते आमच्या गोंयकारां खातीर जाल्ले आसात. अनेक म्हणजे आमी पळयले जर जायत अक्रॉस दोनूय बाजूनी हांव म्हणटा की ऑपोजिशन आसतले किंवा सत्ताधारी आसतले आणि गोंयच्या दृश्टिकोनांतल्यान अत्यंत म्हत्वाचे प्रश्न मांडले आणि महत्त्वाचे निर्णय जाल्ले आसात. आणि म्हाका दिसता की डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी ज्या रितीन हो कारभार सांबाळिल्लो आसा आणि गोंयच्या खातीर जे इतिहासीक निर्णय घेतले आसात जे गोंय मुक्त जाले नंतर केन्ना कोणी घेतले ना अशा प्रकारचो एकूण वातावरण आयज दिसता. म्हाका दिसता की घरां रेग्युलरायज करपाची जी कम्युनिटीच्या जमनीर आसतली किंवा सरकाराच्या जमनीर आसतली भाटकाराच्या जमनीर आसतली तांकां एक फावटीन सगळ्यांक बरोबर न्याय दिल्लो आसा. अशे अनेक विशय जे आसतले आमच्या दैनंदीन जिवनान भितर निगडीत आसले गरीब लोकांचे विशय आयज निकालान भितर काडलेले आसात. म्हणूनच ह्या 15 दिसान ज्या इतिहासीक अशें हें असेंब्लीचें सेशन जाल्लें आसा म्हाका दिसता की खूब बरें जाल्लें आसा आणि गोंयचे लोक भरभरून आशिर्वाद डॉक्टर प्रमोद सावंताच्या सरकाराक दितले, भारतीय जनता पार्टीच्या सरकाराक दितले. सुभाष बाब तुवें म्हणलें कम्युनिटीचें बील जे लोकांची घरां लिगलायज जावपाचें आसा म्हणल्यार जास्त अशी मायग्रंटाची घरां आसा ही सगळे कम्युनिटी खडप केल्ले आसा त्यो नो हडप केले करपाची आयज जे मनशांनी कम्युनिटीच्या जागेन भितर घर बांदलेले आसात आनी ताका अशें एक आल पळय काडलेली ताच्या नंतर एक बंद करपाचो एक स्टॉप प्रोसिजर घाल्लो आसा. आतां आमी जर वेचून काडली की कम्युनिटीची घरां गोंयकार कोण आनी गोंयकार कोण न्ही हाची व्याख्या आयज डिफायन जायना. जी घरां 2014च्या पयलीं आसात तांकां एक निर्णायक स्वरूप दिवप हें काम आसा. म्हाका दिसता की कम्युनिटीचे आयज एखादे वेळ खंय आवाज जाता जर जाय जाल्यार आमी एक गोश्ट लक्षांत दवरपाक जाय. आतां पर्यंत खंयच्याच कम्युनिटीन अशें करपाचो ड्रायव्हय घेतलो ना ज्यांच्या वेळार तांचे कडेन सत्ता आशिल्ली. ज्या वेळार कोणी स्थापन करता खंयच्याय कम्युनिटी भितर एनक्रोच करता जाल्यार ती काडपाची कॅपॅसिटी कोणाक आशिल्ली आणि ताजे बरोबर एक 5% जर बिगर गोमंतकीय जे आतां 15 वर्सां जाल्ले आसात अशे 5% लोकां खातीर 95% लोकांचेर अन्याय जावपाक जायना. म्हणून ह्या दृश्टिकोनांतल्यान म्हाका तरी पूर्ण खात्री आसा की अशे जे आमचे गोंयकार आसात ते भोवसंख्य 95% लोक आसात. गोंयकारांक जर जमनी दितात कोणाक प्रॉब्लम ना. ज्यो 90-80% मायग्रंट आसतले जे कम्युनिटीचे लँड हडप केल्या तेंचे म्हाका दिसना 80% कम्युनिटीच्या लँडाचेर केन्ना जुमारीनगर वचा ना तुम्ही एक कडेन भागान एखादे वेळ आसतले पण सांग्या भितर 2% लोक पसून हे भायले नात. म्हणजे सांग्याचो जर विशय घेतलो जर जाय जाल्यार 98% गोमंतकीयांक ही घरां मेळिल्ली आसात. कम्युनिटीचेर आसात ती गोमंतकीय आसात, मूळ गोंयकार आसात, भुमिपुत्र आसात, जांचे कडेन स्वताची जमीन नाशिल्ले अशे लोक आसात. आतां आनी खंय एक कॉलनी जाली आसतली आनी त्या जाग्यार तुमी दाखयतले की ही जी जागा आसा ती हडप 80% केल्ली आसा. पूण एकूण जेन्ना तुमी सगळीं घरां घेता आय एम व्हेरी शुअर 90% ऑफ the people who are beneficiaries of this decision will be 90% गोमंतकी आसतले. जर 90% मायग्रंट असल्यार तुमी हें बील फाटीं घेवपाक हे तूं 90% मायग्रंट आसता फाटीं घेतले सरकार. तुम्ही दाखयात 90% मायग्रंट खंयचे आसा ते गोमंतकीय म्हणटे आमी बिगर गोमंतकी 90% आसल्यार कित्याक करपाक जाय. आमी सरकार कित्याक चलोवपाक जाय की अशा लोकां खातीर आमी काम करता जाल्यार तेच पॉलिटिकल आशिर्वाद ना पॉलिटिकल आशिर्वाद जावचे ना. तूं एखादे वेळ खंयची कॉलनी दाखयतलो आनी ही 90% म्हणटलो न्ही. एकूण जे बेनिफिशरी गोंयान भितर आसात तातूंत भितर जर 90 न्ही 50% पसून आसले जर जायत जाल्यार आमी सांगतात की हें बील चलचें ना. आमी सांगतात की 90% गोंयकारां खातीर जातले. ज्या वेळार हे निर्णय अंमलबजावणी जातली त्या वेळार कळटलें की 90% गोमंतकीयाचे आशिर्वाद हे आमच्या सरकाराक आसतले. थँक्यू.